मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, बागेबोन जुझेवाज आमच्या गोंय दमान दिओसिसीच्या आस्कऱ्याची परबेची 9 दिसांची तयारी चालू आसा. आयज नोव्हेंबराचो 5वो दीस सोमार 11 जानेराची. आयचो विशय प्रमाणीकपणाक ताणेवून आनी बुखेवून तुमी म्हजे कोवाय जायात. हो दीस भेटयला दिओसिसीच्या समाजीक नीती आनी शांतीच्या आनी कारिझमातीक नवसरणीच्या वावरा पासत. आयच्या दिसा केरीत भाशेन आमी मागता केपें आनी ओल्ड गोवा वाराद डिनरीज. केपें वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजयो आंबावली, शांदोर, माकाजाना, पारोदा, केपें, सांजुवेद आरियाल आनी तिलामोळ. ओल्ड गोवा वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजयो कारांबोली, कोर्ली, मार्सेला, नारवा, ओल्ड गोवा, पिएदाद, सांव ब्राज, सान स्तिवांव, सान मतियेश, सांव पेद्र आनी वाशीं. बाबा भयणीनो, आयज मिसाचे बिटेक मुखेल यादनीक आनी प्रवोजण करपी पाद्री लिगोरिनो डिकोस्टा लोटलेचो इगोर्जेचो पादवीगार तो, आनी तसोच राया वारादाचो डीन. ताचे बरोबर ह्या बलिदानांत वांटो घेता पाद्री झेवियर ब्रागांझा, जो बागेवून जुझेवाज हाचे ओतमीक नवसरणीचें केंद्र आसा आदलें गोंय, हाचो आदारी संचालक ओ वडील. आनी कारिझमातीक नवसरींच्या वावरान जायतोच मिसळ जाल्लो आसा. ह्या दोगांय म्हज्या पाद्री बाबांक तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान हे पवित्र मिसाचे भेटेक आनी तुमकांय बी हांव येवकार दितां. जाता ते भाशेन बाबा भयणीनो, ही मिसाची भेट जायती भक्तीची आनी बापाच्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी बोललेली जावची म्हूण आनी आमी ती करूंक वावुरची म्हूण हांव मागतां. बाबा भयणीनो, बागेवून जुझेवाजाचे परबेचे तयारीचो 5वो दीस. बागेवून जुझे भाशेन प्रमाणीकपणान जिवूंक, जेजूक गोवाय दिवंक आयज आमकां देवाचो उलो आसा. हे विशीं आपल्या पवित्र उतरांतल्यान देव आमचे लागीं उलयतलो ते चितान आयकूंक आनी हे भेटेंत आमकां कृपा मेळटली ती घेवंक आमची काळजां मनां तयार करुया. मिसाक सुरवात दिवंक गीत गावुया, देवा तूं आमचो ओरूम. Tuka busung vundu keta Deva tuza muzo shivur Chivi tuka betog dita Deva tua muzo orum Tuka busung vundu keta Deva Zamuzo shivur Chivituka betung dita Bapa Buddha katmya Vundun muy masasna Bapa Buddha katmya Vundun muy masasna. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो मिसाचो विशय प्रमाणीकपणान तान येवन आनी बुकेवन तुमी म्हजे गोवाय जायात. देवाचें राज प्रमाणीकपणाचे आनी आमचो देव प्रमाणीक. आमकां जण एकल्याक प्रमाणीकपणाचो रस्तो दवरूंक देव दर दिसाक उलो मारता. जेजून ह्या संवसारांत येवन आमकां प्रमाणीकपणाची वाट दाखयली. भाग्योन जुझेवासान प्रमाणीकपणान आपलीं पावलां मारून जेजूचो दिरादीक गोवायतो जालो. आयच्या समाजान नदर मारल्यार वेता थंयसर फोटिंगपण आमकां दिसून येता. प्रमाणीकपणा आड कोन्यो वाडत आनी चडत आसा. प्रमाणीकपणा पासत आमी वावुरतले तेन्ना देव आमकां दादोशी कोत्तलो. तर हे मिसा भेटेन वांटो घेतना प्रमाणीकपणाची पावलां मारूंक आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. तशेंच आयचो नोवेनाचो दीस दियोसिजीचे समाजीक निती आनी शांतीच्या आनी कारिस्मातीक नवसोनेच्या वावरा खातीर भेटयल्लो तेन्ना त्या केंद्रान चलतलो वावर आमचे दियोसीन फळाबरी जावंक आनी जी कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेता तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण हे मिसा भेटेन मागुया. ही चिंतना घेवन ह्या मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना पयले सुवातेर खंयसर आमी चुकल्या आमच्या मोगाळ देवाचेर, आमच्या पेल्याचेर, आमच्या घरांत घोराब्यांत वावराच्या जाग्याचेर हे एके घोडये मोदें ओळखून घेवन बोगसोणें मागूंक तयार जावया. आनी दुखेच काळजान सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन ती सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. चोर पोतबेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia gaglut kor, sumia gaglut kor, sumia gaglut kor, sumia gaglut kor, Krista gaglut kor, Krista gaglut kor, Krista gaglut kor, Krista gaglut kor, sumia gaglut kor, sumia gaglut kor, sumia gaglut kor, sumia gaglut kor. प्रार्थुया.
आमच्यो सगल्यो गरजो हे वेळार आमच्या मनांत हाडून बापाच्या हातान घालुया. देवा, तुझ्या याज्ञिकांनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या जेवाजाचे देखीन आनी मुण्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेत आसियाच्या शिमेपर्यंत पडजोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसयले. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो बाबार्थ ओदीक ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विश्वासी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोदामाच्या राजकारभारानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो, देवाचे सुमूर्तीक कान दियात. दुवात तुमकां नितोळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेलें तुमचें खोटेपण पयस काडात. आनीक वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात. न्यायनीत राखूंक वावरात. कोश्टतल्यांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. जरूय तुमची पातकां तांबडी लाल, तरी बर्फा वरी धवी फूल जातली ती. जरूय ती तांबडे बिरोण कशी, तरी कापसा वरी जातली धवी. हांव सांगता तें आयकुची तुमकां कशी आसत जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावूंक पावतल्यात. पूण वायटूच करून रावशात तर तोरसाद तुमकां गिरासतली. सर्वेस्पोर आपले तोंडी हें सांगता. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिडांतली बोकडी बी म्हाका नाका. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठांचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सुमूर्तीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुबां आनी हांव ओगो रावचो.
तुजे सारको म्हाका करूंक सोडटाय. जो कोण दिनवासनेचो येवन भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब: प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. Solves sporak, solves sporak, solves sporak, solves sporak, solves sporak, solves sporak, Kiedy forte udarpon आमच्या सोम्याची सुचे आम्ही ग्रेसावची काती आपूण जालो दुर्बळ Solves sporak, solves sporak, solves sporak, Solves sporak, solves sporak, solves sporak, सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, कोणाच्यानूच दोगां दोनयांची चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, ओ एकल्याची परवा आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें, ओ तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें, ह्या वेस्की उस्के काडूं नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हडती न्हय. अंतरोडा वेल्या सुकण्याचे नदर मारात, ती वोपिनात, लुयनात आनी कोडेय बोरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाब तांकां पोसता. आनी तुमी ताचेवन मोलाची न्हय तर. आनी उस्क्या काडून तुमच्यांनी आंग हात बोर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसणा विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. ती कोस्ट करिनात, ती सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सोलोमाव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तातूंतलो एकल्या सारको न्हेसलो ना. तो आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत ओडयतात. त्या शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्यावन कितलो अदीक तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या भावार्थ्याच्या मनशानो म्हणटोच आमी कितें खातेले हांव, कितें पियेतले हांव, कितें न्हेसतले हांव अशें म्हणून उस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्यांची वासपूस करता ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणाच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात, आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं उस्के काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोस्ट आसा तेंच पुरो ताका.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रामाणिकपणान जीवन बुकेवून तानेवून तुम्ही म्हजे गोबाय जायात. भाग्यवंत जुजेबाजाच्या जिवितांतल्यो 2 घडणो आमी आमच्या नियाळाक घेवया. जेन्ना 5 जुजेबाज ओ 7 जुजेबाज कानारांत काम करतालो तेन्ना प्रोपगंदा फिदे आनी वादवादो हांचे मदें तोंटो वचलोलो. शांत मनान ह्या वाठारांत आपूण देवाचे परगटणेचे काम करतलो म्हूण ताची आशा. आनी असल्या वेळार आपल्या वडिलांक तो बरोवन सांगता, विगारवाराच्या जोडटेवेलो म्हाका काड. पूण वडील कान ताचे उतर ताचे सांगणे कानार घेयनात. आनी असल्या वेळार आपल्या वडिलांचे उतर देवाचे उतर म्हूण मानून घेवन ह्या आडकोडी मध्ये प्रामाणिकपणान देवाचो वावर जेजूचो वावर फुडें व्हरत रावता. जायत्यो आडकोड्यो पडल्योत, कोस पडलेत, पूण आपले प्रामाणीक काम सोडून दिवंक ना. श्रीलंकात जेन्ना काम करतालो हे मिशनरी काम, जायते त्रास आनी तांचे मदें तो लोक जायते आडचार मानतालेत आनी तशेंच दुसऱ्या देवांक बुजतालेत. 5 जुजेबाज सोंसणीकायेन शांत मनान तांकां बरी सांगणी दिता. ह्या आडचारांचे जोत व्हरूंक, ह्या कुड्ड्या देवांक बुजचें बंद करूंक तो तांकां शिकयता, शिडकायता आनी उलो मारता. आनी ह्या तरेन प्रामाणीकपणाचें जिवीत कितलें म्हत्वाचें, कितलें खुशालकायेचें तो त्या लोकांक आपल्या जिवितांतल्यान दाखयता. आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी आमकां खुशालकायेची खबर सांगता. वायटोवें जिवीत सोडून दियात. तुमच्या जिवितांत जे उगूण आसात ते सोडून दियात. आनी कितें इनाम? देवाचो आशिर्वाद, देवाचें बेसांव, देवाचें बरेपण आमकां फावो जातलें. प्रामाणीकपणाचें जिवीत जिवंक तो त्या काळाच्या पोरजेक उलो मारतालो देवाच्या नांवान. तोच उलो आमकांय आयज आयच्या शुभ वर्तमानान दादोसकायचो संदेश आमकां. जेजू म्हणटा येते रोचणेक पळयात, ती ओपिनान रोयनान सोर्गींचो बाप त्या सवण्यांचो, त्या तोंडांचो, त्या फुलांचो पराभूस करता. बरी खबर आमकां. अदीक करून आयच्या काळाच्या मनशांक, म्हाका आनी तुमकां कितलो भार घेवन आमी चलता, भोंवता, जियेता. जेवण खाणाचेर, न्हेसपाचेर, ह्या संवसाऱ्या वस्तूंचेर आमचें चड आनी चड हुस्को आनी मन वाडलेलें आसा. पूण जेजू आमकां म्हणटा ह्या सगळ्या वस्तूंची तुमकां गरज म्हूण तुमचो सर्गींचो बाप जाणाच. तुमचे लागीं जाता तितलें करात आनी उरलेले बापाच्या हातान घालात. पूण कितें सोदात? देवाचें राज आनी प्रामाणीकपण. मोगाच्या बाबा भयणीनो,
ही सोवणी, ही फुलां, हे तोंड देवाची सादी रोचना, पूण मनीस ताचेवन अदीक म्हत्वाचो आनी मोलाचो. जो तांचो परमोस देव मोगान करता जाल्यार आमचोय मोग देव मोगान करता, आदी केला आनी करीत आसतलो. असल्या वेळार आमी एकूच जिवीत घेवंक जाय, एकूच रस्तो आमी जिवंक जाय, जो बागेवन जुजाबाजान जियेलो. जेजू जिवंक आमकां उलो मारता तोच तो प्रमाणीकपणाचो रस्तो. हे कशें आमी करूंक पावतले? हांव पयले सुवातेर आमचें आख्खें जिवीत, एका एका दिसाचें जिवीत जेजूच्या हातांत आमी घालूंक जाय. आमच्या दिसाचे, एका दिसाचे समर्पण आमी करूंक जाय. आनी हे समर्पण केले उपरांत जे संवसारी मोन, ज्या वस्तूचे चड मोन आहा ते अदीक आनी अदीक थोडे जावंक पावतले. मेटेरियलिझम, कन्झ्युमरिझम, वस्तू घेयत रावप, अदीक आमचें मोन ह्या वस्तूंचेर आसतले ते मोन नपयस जावंक पावतले. म्हजेच फामिलीचें चिंता, दुसऱ्यांक अदीक म्हज्यान गरज आहा, पेल्याक हांवें पावूंक जाय, हे मोन अदीक वाडटले. अदीक आनी अदीक आमी जेजूचेर नदर दवरूंक पावतले. हांव जी आमचेंच चिंतून आमची नदर ल्हान जाता, आमचें चिंतप ल्हान जाता, तेन्ना जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालता तेन्ना आमची नदर वाडटा, आमचें चिंतप वाडटा, दुसऱ्या सोर्शी आमची नदर पावता, जेजूच्या मोगाचेर आमची नदर पावता. दुसरें म्हणल्यार देवाच्या पदवेचेर आमी पातयेवंक जाय आनी प्रमाणीकपणाचो रस्तो आमी चलूंक जाय. जेन्ना आमी प्रमाणीकपणाचो रस्तो चलता, जावं आमच्या वावराच्या जाग्याचेर, आमच्या घरांत, शेजाऱ्याक जायत्यो आडकोडी आमकां पडटल्यो, जायते सोसूंक पडटले, जायती टिका आमकां सोंसची पडटली, लोक टिका करतले. असल्या वेळार आमी काळजीदार जावंक जाय ह्या सगळ्या आडकोडींक फुडो करून. आनी तिसरे सुवातेर हे काळजीदारपणान सोत उलयतली, सोत जियेतली, सोदा खातीर वावुरतली आमी वांगडी जावंक पावतली. आनी हे तरेन आमच्या जिवितान प्रमाणीकपण पडजोळटले आनी जेजूचे आमी गवाय जावंक पावतले. उबी रावया. आमी आतां नियाळ्ळां तें जिवीत म्हाका आनी तुमकां सोंपें न्हय. आमकां जेजूची गोठाय जाय, जेजूचें बोड जाय. हे वेळार थोडीच आमची मागणी देवा मुखार दवरुया आनी आमकां कुरपेन बोरमूण आनी प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवंक आमकां आदार, बोड आनी मोन दी म्हूण मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून दाखयली प्रमाणीकपणाची वाट दर दिसा पोरजेच्या मनान घालून आनी ते वाटेर चलोवंक ते आदाराचे जावं बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी फटिंगपण नाकारून प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा
दिसाक आमी आमच्या कोन्यांतल्यान प्रामाणीकपणाचो रस्तो चलूंक आनी स्वताचे गोवाय जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेक बेगीनूच इलाज मेळूंक आनी मुनिस्कुलाची निगा घेतल्यांक गोठाय फावो जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. हो आयचो नोवेनाचो दीस दिवसिजीच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या आनी कारिस्मातीक नवसुणेच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडूं आनी ह्या वावरांतल्यान जायतें बरेंपण आमकां फावो जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या वाराडांतल्या फिरगोजीच्या गवळ्याचेर आनी फिरगोजकारांचेर आनी ह्या वाराडांनी चलतेल्या गवळीक वावराचेर बाग्योन जुजेवाजाचे मोजोतीन बापाचो आशिर्वाद मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बो स्वर्गींच्या बापा, तूं आमचो मोगाड बाप, तूं आमचो परामोस करता. तूं आमकां सगळे त्या त्या वेळार फावो करता. हे आमी स्वत मानून थोडीच आमची मागणी तुजे मुखार घातल्यान आमकां सदांच तुजे कृपेन सांबाळ आनी प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां शिकय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतांच आयकलोल्या देवाच्या उतरांतल्यान आमची जीण कशे भाशेन प्रमाणीकपणाची जावची ते आमच्या मनाक उजवाड मेळ्ळा. असलीच जीण देवाक मानता म्हूण जाणा जावन ह्या उंड्या सोऱ्या वांगडा आमच्या प्रमाणीक जिविताची निर्मळ भेटवणी बापाक करुया. गीत गावया. देवा उतर आमी घेतला. Sabab Saudi Civitazo Mogan Kili Betonezzo Papa Tuce Udormanta Mogan Tuka Civit Vokta Papa Tuce Tormanta Mogan tuka Civit vopta Bapa sumor Pile civit Tachat sutrar Bandunadun It's betoning Jesu vorvi Atmiacie bor आमचे देवता. म्हज्या भावां भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतबेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान
आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवूंक. भोव मोगाळ बापा, सांज वाजाच्या आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांतल्या आस्काऱ्याच्या मनाक तुका आमी भेटयता त्या दानाचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां स्वर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमकां तुजो प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करून तुजी पवित्र सभा तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावो जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pouvir, pouvir, do barazo survis por tu. Surgani sonsa bola tuja vojvova, utsurgi tuga suizur. Solve svorači navieta takazur, utsurgi tuga suizur. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासनीक कोराराचे हे रोगत पातकाचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुडपोर गोटुया. सुम्याची सू तुझे मरण आमी समोर रोखता.
주의 무너지고 보람이 보르고다 두자에나 아미 호트레다 बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बोरवोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागिबोन जुजे तिच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागिबोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर किरीत भाशेन आमच्या बागिबोन जुजेवाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाताक त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां एकूच मोगाचे मागणे शिकयला. सगल्या भावार्थान हे मागणे आमच्या बापाचे मागणे आमी भेटोवया म्हणून. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
प्रमाणीकपणाच्या रस्त्यान चलूंक आपुणूच आमचें जेवण खाण जाता, आमचो जिवो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपणे आसात ती आमी जण एकली सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भावां भयणीनो, केरीत वेळ पावलो जेजू आमच्या काळजांनी येवचो. जेजू लागीं खालतिकायेन आनी पोरातून मागुया. जेजू म्हजी काकूट कोर, म्हज्या किरकोळ काळजान तूं ये आनी सदांच तुजें राज म्हज्या काळजान म्हज्या जिवितांत चलय. ये जेजू, म्हज्या काळजान तूं ये. तुका आशेवन घेवंक हांव रावतां. म्हाका कुशाल कोर जेजू. तूं काळजान आयलो म्हणटच सगलें म्हजें धादोसपण. ये जेजू, म्हज्या काळजान ये. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेवन नाचतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस आनी रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता आनी तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच दिवं नाका. आमेन. पवित्र कोमन्याव तयार जाला. जेजूक आमच्या काळजांत बावार्थान आनी भोक्तीपणान शेवुया. साक्रामेंतांतल्यान जेजूक घेवंक हे बाग फावो जायना जाल्यार पासून उत्मीक तोरीन ताका शेवूंक आमचो कोल आवंडो जेजूक उक्तो करून आमकां ताची निबेल गरज म्हूण सांगुया. ह्या वेळार गीत गावुया, जेजू म्हाका तुजी गरज. जेजू म्हाका तुजी गरज. सुखी जमनीन चोशे उदो उज्या दिव्या बोलविसलेचे युद्राचो बोलुबीचे उज्या दिव्या बोलविसलेचे युद्राचो बोलुबीचे तुझे बगर मागना जिवी नामो जेजू आनी पोतवी. तुझे बगर मागना जिवी
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, सांज वाजाक मान दिवन या आयच्या 5व्या नोवेनाच्या दिसाक संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं, नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची प्रमाणीकपणाची देख घेवन आमच्या बाबां भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आनी फुडें वचूंक शेकोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. बाबा भयणीनो, हांव खेरीत भाशेन काळजांतान दिन वासूंक सोदता म्हज्या पाद्री भावाक, पाद्री लिगोरिन्यू de Costa. आमचे पासत बरे भाशेन ताणें मीस भेटयला आनी व्हरता बरीत देवाच्या उतरांतलो काडून संदेश आमकां दिला. ताचे पासत ताका चड आमी दिनवाशी. खरें म्हणल्यार डिन्सांचो प्रतिनिधी कसो तो आमचे मदें आसलो. तशेंच म्हजो खेरीत दिनवास पाद्री झेवियर प्रागांजा हांकां डिओसेजींत कारिझमातीक नौसन्नेच्या वावरा पासत आज आमी मागला, ताचो प्रतिनिधी कसो आमचे मदें तो आसलो. ह्या म्हज्या दोगांय पाद्रींक हांव खेरीत भाशेन तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तांच्या बरेपणा पासत, तांच्या आसण्या पासत आनी जरूल तांणी आमचे पासत मागला तांचे पासत थोड्योश्यो कळ्यो करूंक हांव तुमचो वेळ घेता. नोवेनाच्या दिसांनी 2 मिसां हांगा जातात. सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन, सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. दोनूय मिसां ऑनलायन लायव्ह पळोवंक आमकां मेळटात आमच्या डिओसेजान वेबसायटाचेर. CCR TV, GCTV, HCN फकत 7 वरांचे मीस, गोवा न्यूज BU यूट्यूब चॅनल आनी तांच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय ही मिसां आमकां पळोवंक सोय आसा. परबे दिसा 3 मिसां हांगा जातलीं. सकाळीं 7 वाजता सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन, सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन आनी दोबाजीक परबेचे मीस सकाळीं 10 वाजता कोंकणी भाशेन. तिनूय मिसां ऑनलायन लायव्ह आमकां पळोवंक मेळटली. तशेंच जशें हांवें सांगलां त्या यूट्यूब चॅनलांचेरूय ती पळोवंक आमकां सोयीक मेळटलो. फकत ह्या दोबाजीक परबेच्या मिसांत डिओसेजीचे कांय प्रतिनिधी खुद ह्या मिसांत वांटो घेतले, जावं थोडे पाद्री, थोडी धर्मिकां आनी थोडी लौकिकां. नोवेनाच्या दिसांनी आनी परबे दिसा भाग्यवन जोसेफाचे मुर्तीचो आनी ताची पवित्र रेलिकेचो उमाव घेवंक भाग्यवंत जोसेफाची सांकवाळ उक्ती आसतली. सकाळीं 8 ते 1 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7. तशेंच भाग्यवंत जोसेफाचे मुर्तीचो उमो ह्याय जाग्यार आमकां मेळटा. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात आनी परतून येयात. प्रमाणीकपणाचे जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत जोसेफाचे नोवेना मागणे. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी ओपलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक भाग्यवंत जोसेफान
पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आणि आंकवार मारयेच्या आसऱ्याखाल आपल्या आख्ख्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आणि आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जाव म्हूण मागता. ओगीच रावून तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भागिवंत जुजे वाजा भाशेन प्रमाणीकपणाक तानेवंक आनी बुकेवंक आमकां ह्या मिसांत देवान वाट दाखयल्या. हे कठीण वाटेवेल्यान चलूंक वखदाची मोजत मागूंक ताच्या मानाक गीत गावया. जुजे वाजा आमच्या भावा. भागिवंत सारक्या आमच्या भावा विनुद्या तुजी मोसत पावूय. साक्षी दिवंक जेसू बाफार्थ बोरसू उर्बेन बोर आमकां सागोर. जुजे वाजा आमच्या भावा तुजे पासोन आर्गा मोयमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोयमा सासना सासना. जुजे वाजा आमच्या भावा तुजे पासोन आर्गा मोयमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्या